बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भावन आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज एप्रिल महिन्याची 20 आणि 6 तारीख, पास्का काळाच्या 4थ्या हप्त्याचो शुक्रार. सा पेद्रो दे सान जोस हाचो उडास आमी आज काडटा. तर आता देवाच्या उतर वाचून नियाळ करूंक आमकांच आमी तयार करया. सांजुओं प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. त्यावेळी जेजून आपल्या शिसालांगी म्हळे, तुम्ही कळवळचे न्ही, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा. म्हज्या बापाच्या घरांत जायती कुडां आसात. नातली जाल्यार हांव तुमकां पयलेच सांगतो. हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतच हांव आसतलों थंय तुमी आसच्याक हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजे सवें आपोवन व्हरतलों. हांव वेता थंय वेची वाट तुमी जाणात. तो तोमास म्हणालो, सोम्या तूं खंय वेताय तें आमी नेनाव. तर थंय वेची वाट आमी जाणा जावची कशी? जेजून जाप दिली, हांवूच वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा चरशी वचोंक जायना. देवाचें उतर हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. कार्मेल प्रेरण आयकोनच्या भावनांनी भयणीनो, आमी खंय येचें जाल्यार वा पयलीं करचें जाल्यार पयलें करचें काम कितें? पयलें आमी करचें काम आमची सीट रिजर्व करची. जावं करो बसांत, ट्रेनार, फ्लायटार. आमी साबार दिसा पयलें आमकां जाय जाल्ली सीट आमी बूक करता. आनी दुसऱ्यान आमी खंय वेता त्या जाग्यार कोणाचें घर आसा तर तांकां पयलें सांगता, आमी अल्या दिसा येता, तुमी आसात गी नात गी म्हणून. आनी कोणी नात जाल्यार त्या गांवांत आमी हॉटेलाचें रूम गी कितें बूक करता, पयलें रिजर्व करून दवरता. कोणी आमचोच म्हणलो आसा तर आमकां बेना. आमची एक सीट आसा जाल्यार वाहनांत, फ्लायटार, ट्रेनार आमकां भियेना. तशेंच आमच्या जिवितांती एक जिवीत एक पयन, आमची जिवीत ती पयन. पूण एक दीस आमी हें पयन अखेर करून बसयल्ल्या गांवाच्या बंदराक आमी पावता. पूण थंय आमकां जागो आसा गी जागो ना गी म्हणल्यार सवाल जायते फावटी आमकां दोसता. त्या संवसारांत आमी कश्ट काडून गी, घाम पिळून गी, कितेंय करून आमची एक आडी करता, घर करता, इल्लो जागो करता. तें आसल्यार आमकां एक संतोश. एक इंग्लिशान सांगणी आसता, ईस्ट अँड वेस्ट होम इज बेस्ट म्हणून. संवसाराच्या खंयच्या कुशीक गेल्यार घर बेस्ट म्हणून फाटी घरा येटी पडल्या फाटी येवन पावल्यार आमकां एक कम्फर्ट फिलींग जाता. तशेंच आमचें हें जिवीत मुक्त जाल्या प्रमाणे संवसारांत शेवट खंय, आमचें जिवीत खंय आखेर जाता. आमकां आमचोच म्हणलो जागो आसा गे, थंय कोण आसा? असली सवालां आमकां दोसतात जायते फावटी. देखून म्हण म्हळ्यार आमकां जायते फावटी बेन दिसता. असल्या एका परिस्थितींत अशें देवाचें उतर भोव अर्थभरीत म्हणयात. जेजू आपल्या शिसालांगी म्हणटा, तुमी कळवळचे न्ही, तुमी भियोवचे न्ही, तुमी दूख पावचे न्ही. तुमी एकच एक काम करीचे,
म्हजेर भरवसो दवरा, म्हजेर विश्वास दवरा. कित्याक म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात आनी हांव थंय वचून तुमकां एक जागो तयार करता. कूड म्हळ्यार एक जागो. आनी जेजू म्हणटा आम्हा सर्वांक देवाच्या घरांत जागो आसा म्हणून. आमकां सर्वांक देवाच्या घरांत आमचेच म्हळ्यार कूड आसा. आमी देवाच्या घरांतल्यान भायर पडा न्हू. आनी त्या घरांत कोण आसा? एक बाप आसा. आनी जेजू सांगता हांव खंय आसा तुमी थंय आसतल्यात. कोणाचेर आमी फात केला, कोणाचेर आमी भरवसो दवरला, कोणाच्या नांवान आमी बावतीस घेतला, तसो मनीस आमचे सांगात आसा. आनी कोण गी गोंगो गी, राक्कोस गी, भूत गी आनी कोणी ना दी. आमी तांचेर फातयेनी आनी बरवसो दवरल्यार खंडीत ताचे सांगात आमी येतले ताच्या घरा. पूण सोम्या आमी बरवसो दवरला तर, सोम्याच्या नांवार आमी फातयेनी धरल्या तर फाटच्या सांगाता आमी बापाच्या घरा आसतले. आनी देखून जेजू म्हणटा आज तोमासान विचारले सवाल, सोम्या तूं खंय येताय ताची वाट आमी आमकां वाट जावची जाल्यार कशी म्हणून जेजू ताणें विचारलें. देखून जेजू म्हणटा हांवूच वाट, सत, जिवीत. आनी जेजू जावन आसा वाट दाखोवनसो वाटसुरो आनी सत. जे कितें जेजू सांगता तें सत, ताचें तें फट ना. आमी खंडीत फटोवन फटचे ना. आनी तो जावन आसा जिवीत, सस्नाचें जिवीत. मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत भोव गरजेचे एक संगत म्हळ्यार बरवसो. बरवसो नासतना आमकां जिवंक साध्य ना. खंयचेय जिवितांत आजकाल तुमी इल्ले पयशे इन्वेस्ट करचे तर तुमकां भावार्थ जायचे, बरवसो जायचे. खंयच्यार तुमी इन्वेस्ट करतात. एका बसार वा फ्लायटार एका ट्रेनार चडचे तर आमकां बरवसो जायचे. ड्रायव्हरा वयर, कॅप्टना वयर आनी पायलटा वयर. तो शाबीत तरान पावयता की ना म्हणून बरवसो ना तर आमी खंडीत टिकेटी काडना, आमी सोडूंक सोडना. तशेंच आमच्या आत्मीक जिवितांत आमचें जिवीत कितें जातलें, कशें आखेर जातलें, ताका बरवसो कोण? जेजू. ताचेर फातयेनी आमी दवरता तर आमचें जिवीत शाबीतायेन उरतलें. कोण जावन आसा सत आनी जिवीत आनी वाट जावन आसा. त्या हातान आमी जिवीत घाल्यार खंडीत तें जिवीत नाश जावचें ना, बगार सस्नाक बाळगतलें. मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, ह्या संवसारांत आमी जियेतना त्याच सोम्याचेय आमचो बोवार्थ आमी तीर करया. ताचेर आमी बरवसो दवरया. ताची वाटेन आमी समकोवया. खंडीत बापाच्या घरा आमकां रीग आसतली, आमचें कूड आसतलें, आमचो जागो आसतलो. आमेन. मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया. मोगळा बापा, तूं काकुळदार बाप जावन आसाय. तूं कोणाक सोन घालचो बापूय न्ही. आम्हा सर्वांक तुवें एक जागो तयार करून दवरलाय आनी त्या जाग्याक आमी येजय म्हणून तो आशेवन आसाय. सोमी जावन आसा आमचो वाट वर्सो धनी, ताच्या फाटल्यान समकोवंक आनी शाबीतायेन तुज्या राजाक पावोवंक आमकां कृपा दी. आमेन. आतां आमी आयचें कीर्तन मागया. श्लोक. तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला. तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला. हांवेंच म्हज्या रायाक विंचून सियोन म्हज्या पवित्र दोंगरार प्रतिश्ठीत केला. सर्वेस्पराचें फर्माण हांव परगडतलों. तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला, अशें म्हूण सर्वेस्परान म्हाका म्हणलां. तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला. फकत माग आनी हांव सर्व जनांगा तुजें दायज म्हूण दितलो. शेकान शेक सगळी प्रितुमी तुज्या अधीन करतलो. लोंकडाच्या राजदांड्यान तांचें त्राण तूं मोडतलोय. मातयेचे मोडके परी
तूं तांकां फूड करतलोय. तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला. आनी आतां तुमी रायानो शाणे जाया. तुमी प्रितुमेच्या अधिपतीनो सत्रायेन चला. सर्वेस्पराची बेंबिरांत धरा, तरतरून ताच्या पांयांक पडा. तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. मोगाच्या सौदी निवासियानो, ह्या ऑडिओ मेसेजा सवय तुमकां मेळोवंक आशेतात. सौदी अरेबियाच्या आमच्या कथोलिक क्रिस्तांवांक कसली गरजेचें म्हणजे मिसां, कुमसारां तशेंच सर्व धार्मीक चटवटिकेक आमी कुमो करतले आनी कॉर्डिनेट करतले. कसलोच पयशांचो व्यवहार आसचो ना. फॉर मोर डिटेल्स यू कॅन कॉन्टॅक्ट 0500397338. मिस्टर फ्रांसिस डिसोजा, रियाद, दमाम, जिद्दा. ह्या प्रसाराक कुमो केल्या मनादीक बाप स्टीवन पिरेरा वोसेडी तुमचो उपकार बावडटा. भवन आनी भयणीनो, आज भारतीय लोकसभेक चलच्या एलिसावाचो दुसरो हंत. आज वोटाचो दीस. आमी हर एकल्यांनी सुकन आसतना वोट घालून जोगत्या अभ्यर्थींक विंचून काडचें. ह्या जबाबदारीतावन आमी खंयच्याच कारणा खातीर सुकारी मारची न्हय. कार्मेल प्रेरण आयकतल्या हर एका भक्तिकथेय ही म्हजी खलती विनंती. नियाळ दिल्ल्या मनदीक बाब विजय डिकोस्टा हांकां देव बरें करूं म्हणटा. संगतच ह्युबर्ट आनी डीन सुमन डिसिल्वा बिजे मंगळूर तावन, विल्मा प्रेसिल्ला डिसोसा त्रासी तावन, केट मिया रोड्रिगस ऑस्ट्रेलिया तावन, स्टीवन रोज पेरमन्नूर मंगळूर तावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दे म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता अनिल लॉरेन्स आनी मेरी अनिल रोड्रिगस बेळगाम तावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. देवदेन सालू लोपेस कुमटा हाका सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. उडास दवरा. आज वोट घालूंक वचनासतना रावचें न्हय. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.